Following a fatal road accident at Varkhand Ponda, tension escalated as angry mob allegedly attacked a truck and set a fire to nearby hotmates. While expressing sympathy towards the deceased and bereaved family, the Earth Moving and Construction Equipment Owners Association questioned the act of mob violence. The association submitted a memorandum to police urging strict action those who took the law into their own hands and called for maintaining law and order in the area. पयरूच एक इन्सिडेंट जाला हांगा की आमचो एक एक्सकेवेटर हांगा काम करता आसतना ताका जळयलो. आतां फर्स्ट ऑफ ऑल कितें तरी एक्सिडेंट जालो म्हणून आयकलें आमी. ट्रका फुडें एक कोणाची तरी बायलेक एक्सिडेंट जालो आनी ती बायलेक मरण आयलें. त्या बद्दल आमकां खूब दुख्ख आसा की कोणाकूय अशें मरण येवं नजो आशिल्लें, पूण तें काय आमच्या हातान नाशिल्लें. हो एक्सिडेंट चुकूनच घडटा. पूण ताच्या उपरांत जें कितें घडयलें पळय आनी तें सामकें अत्यंत दुख्खदायक म्हणटा अशें जाता. एक कोण तरी आमकां अशें कळ्ळां की कोण तरी पॉलिटिशियन जावपाचे तयारेन आसा आनी तो फाल्यां मिनिस्टर जावपाची सपनां पळयता आनी ताणें लोकांक चितडोवन घाले आनी त्या मशिनाक उजो लावपाक लायलो, ट्रक फोडपाक लायलो. ताणें कायदो हातान घेवपाक लोकांक प्रोत्साहन दिलें. म्हणजे प्रवृत्त केल्या तांणी. हें सगळें चुकीचें आसा म्हणून आमी आज पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. आतां तांचें म्हणणें पुलीस लेट आयले, पुलिसांक लागून हें सगळें घडलें. हांव म्हणटा पुलिसांनी तुमकां काय शिकोवंक नासलें वचून फोडा म्हणून. पुलीस लेट आयले जाल्यार तुमी तें इन्व्हेस्टिगेट करूंक जाय आशिल्लें. पुलीस स्टेशनार येवंक जाय आशिल्लें. बाबा तुमकां कित्याक वेळ जाला, कितें कारण आसा, तांचेय कितें जिन्युइन रिजन आसूं शकतालें. तें तुमी सोदून काडिनासतना तुमी कायदे तुमच्या हातान घेतलो आनी आमची मशिनरी जळयली. आतां इतली व्हडली मशिनरी जळयल्या उपरांत आमचो कांयच चुकना. ऑपरेटर एक मशीन तें थंय लोड करतालो, ताचें मशीन बंद आसलेलें. त्या बंद आशिल्ल्या मशिनार तांच्यांनी उजो लायलो. हें खंय तरी चुकीचें जाता. आतां हें अशें जावपाक कारण कितें की हे कोण तरी पॉलिटिकल लिडर म्हणून जावंक तयार जातात आनी तांकां त्या वोटाची किंवा पॉलिटिक्साचे तांकां तें भूत चडलेलें आसता. तेज्या नंतर ते लोकांक अशें चडोवन घालता. आतां तो कोण तो सोडून काडचो म्हणून आमी पुलीस स्टेशना कडेन लायला. तांणी खंय आमकां आश्वासन दिलां आमी तें सोदून काडटले म्हणून. तांणी ते मनीसूय हाडल्या सोदून. ते तांचेर तांणी कारवाई करपाक चालू केल्या. पूण आमचो मेन मुद्दो आसा, जाणें कोणें पळय तांकां उकसयल्या ताका मेन आज जेलीन घालपाक जाय. प्रत्येक वेळा फोडले तोडले इन्शुरन्सा कडल्यान पयशे मेळटले, हें खंय तरी चुकीचें आसा. इन्शुरन्स म्हणजे कितें, आमकां तुमी काबारच करून उडयतले. फाटल्यान ते मशिनाचो डावन टायम आसा, सगळें आसा. हें सगळें पळोवंक जाय तांणी. हें करनासतना लोकांक चिथडोवन लायला, पुलिसांक दोशी धरयल्या आनी मशिनांक उजो लायला. हो खंयचो कायदो? आतां फाल्यां तरी तुमी हांगा पळयल्यो जाल्यार कितल्योश्योच फॅक्टरी आसा. फाल्यां एक फॅक्टरींतल्यान एक ट्रक भरून आयलो समजा आनी तो येतना वाटेक एक्सिडेंट जालो जाल्यार तुमी त्यो सगळ्यो फॅक्टरी जळोवन उडयतले. अरे हो खंयचो कायदो? कोणाचें मरण येवंक जायना, कोणाक मार जावंक जायना, तें दुख्ख आमकां आसाच मनान. पूण ताज्या खातीर तुमकां कायदो हातान घेवपाक कोणें शिकयलो? हें खंय तरी चुकीचें जाता. आनी असले पळय कोण पॉलिटिशियन जावंक सोदता ज्यो लोकांक उकसावन फुडें, तांकां आज बडी पडपाक जाय. ती जर अशी कायद्याची बडी आनी तांकां भंय ना जाल्यार हे इन्सिडंट गोंयभर जातले. म्हणून आज आमी ऑल गोवा एक्सकेवेटर ओनर्स एसोसिएशन सगळे बरोबर एकठांय जावन आज आयल्या आनी इतल्यान आमी सोडचे ना. जो कोणी आनी पुलिसांनी पळय धरून हाडला कोणाक ते ओके, ती कारवाई चालू आसूच न्ही, त्या बद्दल कांय प्रश्न ना. पूण जो उकसावपी आसा पळय, तो कोण तरी बरो प्रतिश्ठीत आसतलो, शिकलेलो आसतलो, ताका धरून हाडपाक जाय. ताजो सपोर्ट नासतना हें असलें घडना. म्हणटकूच आमी आमची स्ट्रॉंग मागणी आसा की ताका धरून हाडपाक जाय आनी आमी हें फुडें चालूच दवरतले. जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना तो पर्यंत आमी सोडचे ना. पुलिसाचे लेट जाले, हें जालें तें जालें म्हणून आमकां दोश दिवन काय फायदो ना. पुलिसाचे लेट जाले तांणी पळोवप, आमकां सांगपाचें नासलें तें. आनी पुलिसांक लेट जाले ते तांणी पळोवपाचें. आनी दुसरें, तुमकां हांव मिडियाकूय एक विचारूंक सोदता, फोडल्या पळय न्ही, उजवल्या, तुमी बरी कवरेज केल्या, त्या बद्दल दुख्खच ना म्हाका. तुमी सगळी कवरेज केल्या, कोणाक हें जालां तें जालां. पूण कोण फोडटा तांचीय मातशी कवरेज घेवंक जाय आशिल्ली जाल्यार आज आमकांय आदार जावपाचो. आनी अशी जर मिडिया कवरेज घेवंक लागले जाल्यार कदाचित कोणाक हात लावपाक सुद्दां लोक भितले. कित्याक आज तुमकां जो पावर आसा न्ही तो आनी कोणाकूच ना. तुमी फाल्यां सकाळीं जर तुमकां दिसलें की तुमच्या दोळ्या मुखार घटना, हें तुमकां रिक्वेस्ट म्हजें, जर घटना दिसता, फाल्यां हांव आसूं कोणूय आसूं, जो कायदो हातान घेता ताका तुमी रिकॉर्ड करा, एक्सपोज करा. फाल्यां तो मागीर एक मिनिस्टर सुद्दां आसूं सापडोवन येतलो आनी हे कायदे सगळे हातान घालपाक बरें पडटलें. मागीर कोणा पुलिसाचेरूय प्रेशर हाडपाक मेळचो ना. कित्याक हें तुमी जग जाहीर करता न्ही. आज हें तुमचे कडेन हांव मागता की जग जाहीर करा असले चोर कोण आसा ते. कित्याक तुमी पयलीं पावतात आनी तुमकां दिसताय कोण फोडटा तो. सो मातशें इतलें आमचेर उपकार करा की असले चोरांक तुमी एक्सपोज करा. साधारण कितले लॉस जाला ते? आतां आमच्या एक्सकेवेटराक जवळ 1 करोड सुमार लॉस जालो आनी तो हांगा रिपेर जायना. आमचो एक्सकेवेटर आमकां नागपुराक व्हरचो पडटा आनी रिपेर करपाक ताका खूब टायम लागता. आनी तो कॅटरपिलर धाडल्या कडल्यान खूब कॉस्टली आसा. सो कोणाक उजो लावपाक हें सोंपें, पूण ताच्या फाटल्यान आतां आमच्या एक्सकेवेटराक उजो लावन तांचें सगळें बरें जालें. म्हाका दिसना ते फॅमिलीन केन्ना हांकां सांगलें आसतलें म्हणून. हे कोण तरी आपली पोळी भाजपाक हें करता, ताका ह्या पुलिसांनी अरेस्ट करचो
अशी आमची मागणी आसा. इतले तुम्ही रिटर्न कंप्लेन केली आसा? आम्ही रिटर्न कंप्लेन केल्या. आम्ही आमच्या त्या मनशाचें नांव सांगलां काय? आम्ही कंप्लेन आम्ही जे आता पळय आम्ही जे जाला पळय आम्ही अतिशय दुःख पाळण करता की हे जावचें ना. पण दॅट इज एक्सिडंट. गेल्या 30 इयर्स आमच्या 25-30 वर्सां जाली सगळे जाण ते एसोसिएशन आमचे मशिनां अशे एक्सिडंट जातात ना म्हणना, पूण हे जावचे न्हू आमी मानता हेका. पूण हे जे इंटेन्शनल क्रायम जे केला पळय आनी हेका इन्स्टिगेट करपी हो मास्टर मायंड आहा पळय, हे मास्टर मायंडा कडेन हांव मागता तुवें आतां इतलें केलें न्हू, वचून लासय वचून हे करा. आतां तेणें होय भाव आमचो फोंड्याचो, तेणें हेजे घरा येवन हेजी परिस्थिती पळोवंक जाय की एक्सकेवेटर हेणें घेतला, टॅक्स हेणें भरप, इन्शुरन्स हेणें भरप, परमिटी नाका काडप. आतां 2 म्हयने तो म्हणटा 1 करोड, हांव म्हणटा ते मायज आहा, तेजें घर कार्ड ना, तेजे फॅमिली ना, हेणें तें पयलां, तेणें वचून उजो पडटा. अरे कोणाचे उजो पडटा? पूण ते भायले गोंयकार मरे, आमचो भाव मरे, हे ताणें चिंतप जाय न्हू. आमी अतिशय आमी मानता हेज एसोसिएशन, आमी वी आर डीपली कंडोलन्स आमकां तें जावचें न्हू. Until and unless police takes an action, so come. Agreed. तुवें कितें सांगलां तुमच्या कडेन. What you will do until and unless ही शिक्षा त्या सेम ड्रायव्हरा फारांक मेळची who has committed that accident. तूं कितें करतलो? No, but Whatever the law is, we go by the law. Whatever is supposed to be done, तेका थर्ड पार्टी कॉम्पन्सेशन जावं, तेका पर्सनल कॉम्पन्सेशन जावं, whatever it is always be done. And it is not a first accident. It's always accident. When there is a heinous intentional, म्हाका सांग, was this brother involved in that accident? Simple. Was he involved? No. People, mob has gone 100 meters. 100 meter mob गेला आणि intentionally private property वसून लासेला. And when there is a renowned people, illiterate people talking is a different thing. There is one respected person who is instigating people to go and burn. हे खंय हांयन युअर अ रिपोर्टर मरे, 30 वर्सां जाली मरे, ट्रक एक्सिडेंट जाता, बाय लॉ एवरीथिंग इज देयर, थर्ड पार्टी. But did the people wait for Why are they targeting police? पण त्या टायमाचे पुलीस कित्याक रावले ना? काय सांगू ना बरं, तू बायल बाय आला तू. तुम्ही कित्याक रिपोर्ट करूना ते आता फोडटाले जाल्यार? तुम्ही कित्याक करूना? तुम्ही खाली लास्ट तेच घेतला. असताना रेकॉर्ड करून जाय आशिल्लें.